आंदोलनाक आमचे हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे गोंयचे सभापती आनी आमचे MLA रमेश सर तवडकर सर तेजे हांव हांगा वेलकम करता आमगेल्या ह्या सगळ्या वाड्याचेर तशेंच आमचे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच मागीर चंद्रकांत मागीर हांगातले पंच माजी सरपंच मागीर सचिन सर मागीर सगळे सरपंच आनी पंचायत मेंबर सगळे गेले आनी सगळे वाड्या वयले मागीर जी साईस आनी मागीर OSD कॉन्ट्रॅक्टर आनी सगळ्यांचे हांव वेलकम करता आनीक जायतीं वर्सां जालीं की ह्या पायपलायनीची आमची 40 वर्सांचे वयर गेले दिसता म्हाजी पायपलायन घातल्यार ती आमकां वर्सान वर्स प्रॉब्लेम जातालो एप्रील मे म्हयन्याक आनी आजून सुद्दां ती फुटत उरताली आनी सरान ती आतां ती पास करून हाडिल्या पूण ती तेजी आजून फायनल स्टेज सुद्दां जाल नासली आमी पयर सरा फुडें गेले आनी सरान ते एक उतराचेर आमकां सांगलें आपूण ती करून दिता आतां आनी ते आज आमकां हांगा एक बरो दीस मेळ्ळा कित्याक म्हणल्यार आजूच काम स्टार्ट केलें आनी आजूच ते सर येयले आनी ते उदकावण केलें थँक्यू सर आनीक सर सांगूंक सोदता दुसरें सांगूंक सोदता जे आतां हांव 17 वर्सां जालीं आतां पॉलिटिक्सां पूण आतां जे आहा पळय न्ही शाहीस सर जावं इलेक्ट्रिसिटीचे तो आमगे पयलींचो इतल्यान बरें जे आहा कित्याक म्हणल्यार तो शाहीस सर ना आनी आतां तेगे नांव अक्षय इतले बरें कित्याक म्हळ्यार तेमकां आमी सपोर्ट करपा जाय ते बरें मुखार केलें प्रॉब्लेम ते आमकां बरें प्रॉब्लेम दिवपाना आतां आमचो सपोर्ट तेमकां चड मेळ्ळें जाल्यार इतलें सांगून हांव देव बरें करूं आज आमी लोलये पंचायतीच्या पंकज हांच्या वार्डाक आमी आसात आनी आज प्रत्यक्ष आमी एका पायपलायनीचें जो फावंडेशन स्टोन बसोवपाचें आमी सगळे आसा पंकज आसात सचिन आसात वैभव आसात सुप्री आसात रत्ना आसात आनी बाकी सगळ्या ग्रामस्थ हांगा सगळे आसात म्हाका दिसता ह्या पायपलायनीची मागणी म्हाका दिसता पंकज बाबान सांगलें अशें जवळ जवळ 15-16 वर्सांची मागणी आनी ताचे फाटलें कारण अशें म्हाका दिसता की केवळ हांगाच म्हण न्ही सबंद मतदारसंघाक की म्हाका सुरवातेक 20-30 वर्सां पयलीं लोक आसा न्ही लोक स्वताक बांयचेंच उदक पिताले आनी त्यामुळे की हांगा पायपलायनीचो उदक घेवपाचो विशय नासतालो देवाचेर आनी ज्यो लायनी त्यो केन्ना तरी 20-25 वर्सां पयलीं सुरवात जाल्ल्यो आनी आज लोकांक फिल्टर उदक आनी हाजे जाणीव जाल्ले आसले कारणान आसा न्ही की कनेक्शनाचो वाडतो डिमांड खूब आयलो जशी लोक घर बांदता तशे प्रकारची कनेक्शन वाडत गेली आनी डिलिव्हरी जी लायन आसा न्ही ती तशीच उरली म्हणजे आज जर न्ही केन्ना तरी 100 लोकांक जर उदक सप्लाय करपाची लायन आसत जर जायच न्ही आज ताजी डिमांड जो जालो 400-500 लोकांक जालो आनी त्यामुळे की ह्या ज्यो जुन्यो ज्यो लायनी आशिल्ल्यो त्यो फुटप किंवा बाकीचे प्रेशर हे ते सगळे गजाली चालू आशिल्ल्यो आनी त्यामुळे ताजो हो डिमांड आशिल्लो आनी हो डिमांड आज आमी फुलफील करतात आनी त्यामुळे की आतांचो रिक्वायरमेंट पळोवन किंवा फुडले एक 10 वर्सांचो रिक्वायरमेंट पळोवन आसा न्ही लायन आमी घालपाचो प्रस्ताव केलो तो प्रस्ताव मानून घेवन आज प्रत्यक्षान ह्या लायनी खातीर जवळ जवळ 26 लाख रुपया सँक्शन जाल्ले आसा त्यामुळे म्हाका अपेक्षा आसा की पंकज बाबांनी ग्रामस्थ सगळ्यांक सांगपाक सोदता हांव की काणकोण तालुक्यांत तशी उदकाची कमतरता ना तशें पळयल्यार ती 12 तास 24 तास उदक दिवपाची आमगे दोनूय जर गावणे डॅम आनी जर चापोळे डॅमाचें उदक दिवपा सारकें सप्लाय केलें आसत जाल्यार जाल्यार आमकां खंयच्याच प्रकारची उदकाची अडचण ना त्यामुळे म्हजी खंत इतलीच आसली की उदका खातीर थोडेशें आमी फाटल्यान पडलें म्हणजे उदक दिवपा खातीर त्यामुळे म्हाका दिसता आत्तां म्हाका दिसता ह्या खात्यान किंवा सगळ्या अधिकाऱ्यांनी प्रोएक्ट जावपाची गरज आसा लोकांचो जे डिमांड आसा की उदक बरें उदक मेळचें आमकां आनी उदक आसतना तांणी जिनसार रावपाक अडचणी विशय नाच त्यामुळे हांव आज तुमकां सगळ्या ग्रामस्थांक सांगपाक सोदतां की ज्यो डिफिकल्टी ह्या भागांक उदका संदर्भात आसल्यो त्यो फुडल्या वर्सभरात एक आमी पूर्णपणे आमकां सोडोवपाचें आसा किंवा आमकां एटलिस्ट फुडल्या काळांत जे आसा न्ही की फुडल्या 2-3 वर्सां भितर आमकां 12 तास तरी उदक मेळचें हेजी काळजी आमकां घेवपाची आसा अडचण विशय कांयच ना त्यामुळे हांव तुमकां मागता की थोडोसो तुमकां
त्रास जालो ती कळ तुमी सोंसली. पंकजा कडेन सांगलें की बाकी पंच सरपंच हांच्या कडेन डिमांड केलं की ओवरऑल आमी लोलयें पंचायत पूण जी आसा न्ही उदका संदर्भात कमतर आसा फुडल्या 1-2 वर्सां भितर आमी 100% आमी ती पुराय करया आनी जेणे करून जे आसा की आमकां भारतांत उदक आमकां मेळटलें. त्यामुळे पंकज बाबा आनी सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता की ताणें अशें बऱ्या तरेन डिमांड प्रस्ताव लोकल सरकार समोर दवरलो आनी तो करपाची संदी आमकां मेळ्ळी आसा. उरिल्ले सगळे प्रस्ताव आसा PWD आसूं रोड्स आसूं दी उदकाचे आसूं दी किंवा बाकीचे तुगे इलेक्ट्रिसिटी आसूं दी ते प्रस्ताव आमी सॉल्व करया की आतांच आमकां लक्षांत येता की हल्ली आसा की अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम ऑलमोस्ट जे आसा ह्या भागांत तें कंप्लीट जातलें आसा. ताजे पेक्षा जे आसा न्ही की हाजे फुडें वचून जे आसा न्ही प्रत्येक गांवांक सुद्दां जे आसा प्रत्येक वाड्यार सुद्दां आसा न्ही अंडरग्रावंड केबलिंग आमकां करपाचें आसा की तोय प्रस्ताव आमकां आसा आनी तो जर आमी शक्य जालें आसत जर जायत न्ही जाल्यार फुडल्या 2-3 वर्सां भितर लायटीच्या संदर्भांत एक विशय तुमच्या हांगा गांवांक उरचो ना ताजी काळजी घेवया आमी. डेव्हलपमेंटाक आमी फाटल्यान खंयच पडचें ना. त्यामुळे तुमी अशेंच तुमी सहकार्य करचें. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आनी तूं जायतो ते आमी त्रास काडले उदका लागून भरपूर. तुमी एकूच उतरान एक म्हणल्यार 2 मिनटां भितर काम केलें आनी आमकां खोले हावयले. ताका लागून थँक्यू. आनी आमचो गांवचो एक व्हडल्यांतलो व्हडलो आनी चड त्रास जातले आमकां तर एक 2 कळशे मेळटा फुडें जे घर ना तेंच्या कडेन कोण वखदाय तें पळोवंक जायना जालें पूण हें तुमी सॉल्व केलें. येस आनी तशेंच थँक्यू म्हणटा आनी अजय तुका आनी इतको जायना आनी सचिन बाब आनी सर तुका बरो तुवें बरें आमकां सपोर्ट केला तुज्या उतरान एकूच उतरान जालें. थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्या गांव लोकांक बरें थँक्यू.